PNG witnessed high tension as hundreds of supporters and devotees of Sri Sadguru Brahmesh Anand Swamiji gathered at the city's police station, demanding the arrest of the social activist Rama Kankonkar. The protest erupted after Kankonkar allegedly posted a video on social media criticizing Swamiji's remark on the Bhapreshwar issue, leading to the outrage among his followers. Demonstrators accused Kankonkar of hurting religious sentiments and sought immediate police intervention. सगळे जमपाचे कारण म्हणजे काल एक व्हिडिओ आम्ही पळयलो सोशल मिडियाचेर. तो म्हणजे एक गोंयचो कोण तरी एक रस्ता एक्टिविस्ट हा, तेणें एक व्हिडिओ काडला आनी तो व्हिडिओ काडटना तेणें आमचे पूज्य स्वामीजी हा सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराज जेंची अख्खे जगभर आध्यात्मीक गुरुपीठाची आमची वळख आसा आनी स्वामीजींचे मार्गदर्शन किंवा अख्खे जगभर जेन्ना घेतात तेन्ना काही लोकांक आमकां टार्निश कशें करप हे इंटेन्शनली काल एक व्हिडिओ जालो आनी तो व्हिडिओ जातना तेणें जे परवरे काही दिसा पयलीं जो गोंयभर इशू चल्ला काप्रेश्वर देवस्थानाचो ते विशयाक लिंक करून आमकां कशें तरेन तितून ड्रॅग करप हो विशय घेवन तो एक व्हिडिओ आयलो. ते अशें असले की ताका खंय एविडन्स काय ना, ताका काही गोश्टीक तथ्य ना आनी आरोप करपा जाय म्हणून केले म्हणजे कितें तरी एक पॉलिटिकल तिकेट घेवपाक खंय स्वामीजी आमी गेल्ले. सो हे अशे बेजलेस एलिगेशन्स दिवन आपले जे पोटान आशिल्ले ते मुद्दे लोकांक कशे जिरोवपाचे हेजेर विचार करतना ते रामा काणकोणकरान काल तो व्हिडिओ काडला. त्याच बरोबर स्वामीजींची इमेज कशी मलायन करप ही शब्द ताणें वापरले आनी हेजेर सगळे आमचे लोक आयज चवताळून हांगा पावल्ले आसा. सो ताणें हें समजून घेवचें की तुवें कितकोय जरी प्रयत्न केलो जाल्यार हें धर्मकार्य केन्नाच थांबचें ना आनी आमी जे सगळे भक्त हांगा जे आसात ते सगळे भक्त हांगा किंवा आमी एक हिंदू म्हणून हांगा संघटीत जाल्ले कडेन आसा किंवा आयज फक्त एक आमी संप्रदाय म्हणून ना तर आयज हें पीठ जें आसा ते ब्रह्मेशानंद स्वामी जे आसा ते अख्खे हिंदू धर्मा खातीर कार्य करता म्हणून आयज हांगसर आमच्या रोहन बाबान जे सांगलें की आयज आमी हांगसर FIR हांगा दर्ज केल्या ती दर्जय जातलीच किंवा जातलीच ती आनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन हेच मागणें आसा की तेका हांगसर ताबडतोब हजर करचो आनी तेणें आपलो एक माफीनामो म्हणून तेणें जसो तो सगळो अपप्रचार करपाचो जो तेणें व्हिडिओ घातला पळय तसोच तेणें माफी मागपाचो एक व्हिडिओ हांगा दिवचो. हांव रामा काणकोणकाराक विचारूंक सोदता फाल्यां हे देवस्थानां जेन्ना जातले पळय ह्या देवस्थानांत तूं वयचो न्हय पांयां पडोवंक ज्या ठिकाणी जातले तेन्ना त्याच्या नंतर हो हायवे जातलो पळय इंटरनॅशनल हायवे जातलो नॅशनल हायवे त्या नॅशनल हायवे तूं ट्रॅव्हल करचो ना काय हा तूं एक पद्मश्री विभूषित धर्मभूषण सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य आसा पळय हेजें नांव पिड्यार करपाक तूं भायर सरलाय. हे कितें चलयलाय तुवें ते स्वामीजी हे करतात घुसळटात ह्या गोष्टी टार्गेट करतात. आमी म्हणटा सद्गुरू ब्रह्मेशानंद म्हाजी ही चवथी पिढी जावन आसा ह्या पद्मनाभ पिठान चवथी पिढगी आसा म्हाजी आनी इतलें कार्य बरें वेवस्थीत चलता स्वामीजी इतलें बरें कार्य गोंयांत करतात ते तुमकां पटना. पूण आयज खंय तरी रामा काणकोणकार हिंदू भितरूच खंय तरी दोन भाग करपाचे आसा. हे रामा काणकोणकाराक सांगूंक सोदता की हालींच तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या स्टेटमेंट काढून तो हालींच भितर पडलेलो आसा. परत दुसरे आता त्यांनी स्वामींचेर वक्तव्य केले. पूण म्हाका तरी खंय दिसता गव्हर्मेंटान नाल्यार आमच्या सरकारान एक्शन रजिस्टर करची आनी ताका तोडीपार करचो. हे आमच्या गोंयकारांक सारखे परत हिंदू धर्माक गोंयकारांक डिस्टर्ब करपाचे मायंडसेट हेका खंय तरी तडीपार करपाचे अशी आमच्या सगळ्यांची बरो धडो मेळटलो जे उठ्ठा सुट्टा आनी धर्मगुरूचेर कितें कितें उलयतात न्हू तांकां एक धडो मेळपा सारकी शिक्षा जावपाक जाय.